कशी हाय तुमी बरी हाय न्हू आमी बी बरी हाय आयज हांव रेसिपी हें शेअर करता तुमकां चिकन शेजवान नूडल्स केल्लो शेजवान मसाला ओके सारकें सिंपल चोयलें जाल्यार आनी ट्राय कोराय आनी म्हगे चॅनला सबस्क्रायब कोराय आजून कोण सबस्क्रायब केलें ना आनी शेअरूय कोल्या जाल्यार ओके टिल देन बाय टेक केअर. सो आयज हांव कोत्ता चिकन शेजवान नूडल्स ओके हांवें स्प्रिंग ऑनियन कॅप्सिकम कॅरट आनी फ्रेंच बीन अशें करून लांब काट केल्या आनी ह्यो नूडल्स किमाच्यो 2 पॅकेटां आनी हो चोय शेजवान मसाला ओके हो घातोलें आनी हेचोय ग्रीन चिली सॉस आनी डार्क सॉस घातोलें रेड चिली सॉसूय घालूं जाता कॅबेज ऑनियन तुमी घालपा जाता ओके हांव इतलें हेज्यान कोत्ता आनी चिकन हांव हें कोत्तोलें बॉयल करून स्ट्रेट कोत्तोलें ओके आनी मागीर मेळटा तुमकां नूडल्स करपा उदक दवरलां बॉयल करपा कढाई दवरल्यान कॅरट आनी न्हू फ्रेंच बीन बाराबो घायला फ्राय करपा सॉल्टी बी घाले आनी मॅगी सॉल्ट आनी मॅगी बी घायल्या थोडीशी हांव स्प्रिंकल केल्या पुरो आतां कॅप्सिकम घायल्या आनी हेचे नूडल्स घायले सॉल्ट बी घायले आनी ऑयल घालपाचें स्टिकी जायना मागीर ऑयल घायलें तितूनच स्प्रिंग ऑनियन घायला चिकन अशें मगे नूडल्स जाल्यो चोय आतां ते बरें स्ट्रेन कोता फ्लेम ऑफ कोता आनी मागीर मेळटा एक मॅगी घाता तितून चिकन घायला आनी हो शेजवान हें घाता मसाला जाय तितलो घालाय हांव आनी ते डार्क सॉस अशें बरो मिक्स केलाय आनी न्हू आनी चिकन उडयता तुमकां जाय तशें घालाय हांव आनी हें कोता स्प्रिंग ऑनियन सॉस बी तुमगे चोय मॅगी बेगी चोयन घालाय